Thank you. Moच्या इश्टानो नातालांची परब आमकां सगल्यांक खुशालकायेची परब आनी ह्या वर्सा हे परबेक केरीत ओर्त आसा कित्याक ह्या वर्सा डिसेंबराचे 24वेर आमचो पाप साहेब रोमा शारांत सादारण उत्सव 2025 हाची दोबाच्यान उक्तावणी करतलो आनी नातालांच्या आठवड्यांत आमी आमच्या धर्म प्रांतांत डिसेंबराची 29वेर ह्या दोबाची उत्सवाची उक्तावणी करतले आनी ह्या उत्सवा समयार आमच्या पाप साहेबान आमकां हो सोबीत विशय दिला भावार्थाची बोरवाशाची यात्रेकारां आनी यात्रा करूंक ताणें आमकां एक बरें मार्गदर्शन दिलां आनी तें म्हळ्यार ताची एक ल्हानशी चीट जंय तो आमकां बोरवाशाच्यो कुणासांक आपयता आनी नातालांची परब दुबाविरेत आमकां एक व्हड सोयेक आनी संदी बोरवाशाच्यो कुणासांक जावं बोणकोणीत आशिल्ल्यांक जावं पिडेंत आशिल्ल्यांक जावं आंगांत ओगडें बोल आशिल्ल्यांक जावं मायग्रंट्स म्हणटात पळय तांकां वो जावं आमचीं तरणाटीं जीं तरेतरेच्या वायटाक सांपडल्यांत तांकां हें आमी आमच्या जिवितांत ह्या नातालांचे परबे समयार उर्बेन आनी उमेदीन करूंक म्हजो आवडो आनी म्हजें मागणी We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings to you, all of your kids. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish
आयज आमची ही नातालाची परबेचे तयारेक आमची दोतोनीची भुरगीं नावेली ऑल इंडिया रोजरी चर्च नावेली आमची दोतोनीची भुरगीं ह्या नातालाच्या समयार तयारी करतना आमच्या लोकां पासत ही खुशालकाय दिवंक सोदतात आनी ह्याच उमेदीन ह्या वेळार ह्या 2 दिसांक तांणी ह्या इगर्जेच्या आदारार हे आमच्या लोकां पासत ही खुशालकाय आपली दिवंक ही थोडी कॅरल्स आपली गायनां करून ही लोकांक आपली खुशालकाय वांटूंक सोदतात तर आमच्या पाद्रिगार फादर गेब्रियल तशेंच आमचे पादकूर फादर डायलन आनी फादर विलियम आनी म्हज्या नांवान फादर क्लायव तशेंच फादर जॉर्ज पाजी आमच्या सगळ्यांच्या नांवान आनी सगळ्या नावेलीच्या फिरगोजकारांच्या नांवान आमी ही खुशालकाय दुसऱ्यांच्या हे आमच्या भुरग्यांच्या वरवीं आमी ह्या लोकांक दिवंक सोदतात तर आमचे ह्या भुरग्यांचेर देवाचो आशिर्वाद तशेंच जी कोण ह्या नातालाच्या काळार दुखांत आसात तांकां आमची घुसवण आनी खुशालकाय जेजूची आमी तांकां मागता आनी ह्या भुरग्यांचे उद्देशी तांच्या जिवितांत खुशालकाय हाडूंक आमी वावुरता with each and every one of you all happy Christmas and a happy New Year 2025.